गणेश, फाटल्या ज्या दिसा कांय दीस ज्या भाशेन आर्जीन घडामोडी जाल्या, ज्या भाशेन तुमकां नॅशनल प्रेसिडेंट म्हटलो आणि दुसरे मनोज फॅक्टरान त्या हाडीच्यान तुका काडून उडयलो आणि हितूंतल्यान खूब हें जाला. म्हाका दिसता विरेशान जे स्टेप घेतला, आपणाचो होमवर्क करून घेतला दिसता म्हाका. व्हॉट इज युअर से ऑन दिस? हय, पयलू सगलो जो आमचें कितें आसा म्हटल्यार कशें कितें जातालें आनी हे बोवाळ खुबसो चालू आहलो. आनी इन बिटवीन जेन्ना फावंडर मेंबर्सांनी म्हाका बरयलें आनी त्या फावंडर मेंबर्सांनी सांगलें की हेचेर चल्लां, हें सारकें न्हू आनी हेचेर कितें तरी दखल घेवपाची गरज आसा. ती दखल घेवन आमी 3 दीस फाटीं आमी एक स्टँड घेतलो आनी तो स्टँडाचेर जे टर्मिनेटेड मेंबर्स म्हळ्यार टर्मिनेशन थोड्यांक काडलेलें तेंच्यांनी. सो ते आमी रिवोक केले आनी तांकां सस्पेन्शनाचेर दवरिल्ले आनी डिसिप्लिनरी एक्शन कमिटीचे थ्रू तांकां आपोवपाचें म्हणून ठरयलें. तशेंच जे 2 जनरल सेक्रेटरी आनी एक्स जनरल सेक्रेटरी विश्वेश नायक आनी अजय खोलकर जो फॉर्मर ट्रेजरर आसलो तांकां दोगांकूय सस्पेंड केले. कारण खुबशे मिडिया बायटाचेर जावं नाका आसलेले जे स्टेटमेंट्स तेंच्यांनी काडले. हेजेरूय फावंडर मेंबर्सांनी दखल घेतलेली आनी ते म्हाका लेटर बरयल्लें आनी तेज्या आदाराचेरूच तेंकांय दोगांकूय सस्पेन्शनाचेर घातले आनी पेंडींग फॉर डिसिप्लिनरी एक्शन्स. आनी लास्ट म्हटल्यार जितले आमच्यो कमिटीज जे स्टेट लेवल कमिटीज जितल्यो आसा त्यो सगल्यो आमी डिसॉल्व केल्यो आनी डिसॉल्व करून रिकॉन्स्टिट्यूशन फॉर रोखडेच आमी इलेक्शन कंडक्ट करतले म्हणून तेवूय डिक्लेअर केले विथीन 45 डेज पिरियड ऑफ टायम आमी इलेक्शन कंडक्ट करतले आनी फ्रेश इलेक्शन जावन न्यू कमिटीज कॉन्स्टिट्यूट जातल्यो हेंय डिक्लेअर केल्लें आसा. सो इट इज ऑल द प्रोसिजर ऑफ कॉन्स्टिट्युशनल प्रोसिजर आसा पार्टीचो. सो आमी तो आतां फुडें व्हेल्लो आसा आनी स्ट्रेंथनिंग आनी रिबिल्डिंग ऑफ रेव्होल्युशनरी गोल्स पार्टी आतां जातली. ज्या ज्या टायमार विरेशाक आपयल्लो तेणीन कमी सीसीच्या फुड्यान ज्याच तुमी फ्रॉम दॅट टायम मागीर मोदें गॅप उरलो. ह्या गॅपान विरेशान आपणाचें काम कितें करपाक जाय आसलें तें केलें एज फार एज कॉन्स्टिट्यूशन कशें कितें आसपाक जाय आसलें तें? हय, सगळे आमी कितें कितें पॉयंट्स आसा ते खुबशे पॉयंट्स रेज केल्ले आनी आमी तांकां विचारलेलें कित्याक आतां पासून आमकां खुबशे डावट्स आसा कित्याक ट्रान्सपरन्सी आनी अकाउंटेबिलिटी दवरपाची गरज आसा. कित्याक इंटरनल आमचे कॉन्स्टिट्यूशनान तें सगळें आसा. सो आमी तेकाच लागून जे पॉयंट्स तेंच्यांनी रेज केल्ले ते पॉयंट्साचेर आमी उलयल्ले आनी तांकांय सांगलेलें. आफ्टर दॅट सगळे जो आसा एक फावंडर मेंबरूय खूब बेजार जाल्ले. आमकांय तें सांगलेलें इन बिटवीन तेंच्यांनी थोडे फावंडर मेंबरांकूय टर्मिनेट करता म्हणून हें नोटीस काडलेली आनी आउट केली डायरेक्ट विथआवट तांकां कांयच चान्सूच दिवंक ना. डिसिप्लिनरी कमिटीन वचून तांकां चान्स दिवंक ना. डायरेक्ट तांकां काडलें. सो ह्या आदाराचेर जे स्टँड आसा तो आमकां क्लियर स्टँड घेवचो पडलो आनी डिसिप्लिन वेन हें काम करपाक जाय हें तांकां दाखोवन दिवचें पडलें. तुमी नॅशनल प्रेसिडेंट तुमकां म्हणटा आरजीचे जाल्यार तुमकांच काडटा म्हणटा ते आनी तुकाच टर्मिनेट केला. पळय तुज्यान आरजीच्या वयर हितूंतल्यान सान कांय उलोवंक जायना कितें? पळय की सद्याक तरी तेंचे कडेन कांयच पावर ना हें करपाक कित्याक ते ऑलरेडी सस्पेंडेड आसा आनी तेंची आयज आमी जो डिसिप्लिनरी कमिटी आसा 3 मेंबर्स डिसिप्लिनरी कमिटी अनाउन्स केल्ली आसा. तांकां एपियर जावचें पडटलें ते 3 मेंबर्स कमिटी फुड्यान आनी तेंच्यांनी जो कालचो स्टँड घेतला टर्मिनेशन म्हणून इट इज टोटली नल एंड वॉयड. हें जावंकूच शकना. तेंच्यांनी पयलू म्हटल्यार तेंच्यांनी सारकें थोरायन जे पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन आसा ते पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन वाचचें. कित्याक ते कितें करता म्हाका कळना. खंयच्या हितून ते करता, कसली नॉलेज घेवन करता. हेजेर तेंचो लक्ष सारकें ना आनी तेंचो कितें प्रश्न आसा नाल्यार ते डिसिप्लिनरी कमिटीन येवन उलोवचें. तुवें नोटीसूय मारलें. तें नोटीस मारला आसतना तेणेन ऑफीस ओपन केलें. हय आनी ऑफीस ओपनूच करूंक ना. ऑफिसांतले कितलेशे डॉक्युमेंट, व्हॅल्युएबल डॉक्युमेंट, रिकॉर्ड्स तेंच्यांनी काडलेले आसा आनी हेच्या बाबतीनूय आमी कितें आसा तो कितें तेंच्यांनी काडला तेजेर ऑलरेडी फुटेजीस आउट जाल्ले आसा. सो हेजेरूय एक्शन कितें करपाचें जाय. यू वील फायल अ केस ना कंप्लेंट? तेजेर आमी एक्शन कितें घेवपाक जाय ते आमच्या मेंबरां कडेन डिस्कस करून कितें आसा ते फुडले दखल घेतले. कित्याक जे डॉक्युमेंट समज ते म्हणटाले ऑफीस आमचे सील केले, खुबसो बोवाळ घातलो. पण कशा तरेन तेंच्यांनी डॉक्युमेंट्स घेवन गेल्ले आसा म्हणल्यार हें जायना कित्याक तांकां आमी क्लियर कट डायरेक्शन दिलें सस्पेन्शन केलां तेन्ना की सगळे डॉक्युमेंट्स आनी तेंचे रिकॉर्ड्स जितले आसा आमचे ते रिकॉर्ड्स इट बिलॉंग्स टू द पार्टी आनी ते रिकॉर्ड्स तुमी प्रोवायड डू करचे यू पडटले. डू यू कन्सिडर दीस एज ट्रेसपासिंग एंड थेफ्ट? हेजेर आमी कितें एक्झॅक्ट आसा पळय हेजो तुमकां आमी विथ लिगल पर्स्पेक्टीव जो आसा तो आमी लेटर ऑन सांगतले
तेजेर आमचें काम चालू आसा. कित्याक ज्या तरेन तेंच्यांनी केल्लें आसा, कित्याक सगळे पार्टीचे फावंडर मेंबर्सूय आतां म्हाका खुबशे फोन मारून विचारताय कितें चल्लां काय म्हणून. तेंच्यांनी आख्खे डॉक्युमेंट्स घेवन गेल्ले आसा. आतां पर्सनल डॉक्युमेंट्स इन्क्लुडींग लॅपटॉप जो आसलो तोय पार्टीक आमी दिल्लो. सो तो बसून तेंच्यांनी घेवन गेल्ले आसा. अशे कितलेशे बाकीचे इक्विपमेंट्स आसा थंय. सो दे आर व्हॅल्युएबल इक्विपमेंट्स. इट बिलॉंग्स टू द पार्टी ऑर्गनायझेशन. सो अशें पर्सनल कोणाचें ना. आपूण घरा घेवन गेलो म्हणून तुजें पर्सनल जायना तें. इट बिलॉंग्स टू द पार्टी. एक एक काल आमी एक सिनियर एडवोकेटा कडेन उलयता आसतना एक मुद्दो येयलो म्हणटा पळय तो, हो कॉन्स्टिट्यूशन लास्ट मंथ अपलोड जाला. 4.5 वर्सां जाली तुमी आमदार आसा, आरजी पार्टी तेच्या पयलीं आसा. सो व्हाय देयर वॉज अ डिले ऑफ दिस कॉन्स्टिट्यूशन? पळय जेन्ना हें कॉन्स्टिट्यूशन सगळें करपाक आनी इलेक्शन कमिशनान पार्टी रेजिस्टर करपाक हांवूच गेल्लो. म्हाकाच खबर आसा आमी कितले त्रास काडलेले आसा. आनी अशे बाकीचे आमचे रेजिस्ट्रेशन प्रोसिजरान कितलेशे जाण आमचे फावंडर मेंबर्स वांटेकार जाल्ले आनी तेंच्यांनी जें काम केल्लें आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष न्हू तेच्या पयलू पासून एनजीओ आसली, ग्रूप आमचो आसलो त्या टायमाच्यान आयजचे डेटीर पर्यंत तेंचें काम कंटिन्युअस आसा आनी खुबसो व्हॅल्युएबल तेंच्यांनी इनपुट्स जो आसा तो पार्टीक लागून दिल्लो आसा. आपणाचो टायम, आपणाचो पयसो तेंच्यांनी दिल्लो आसा आनी सगळ्यांचे व्हॅल्यूज हे कावंट करपाची गरज आसा. हांगा अशें जातालें की थोड्याच जाणांनी आपणाक जाय तशें करपाची ही मनमानी चलपाची ना आनी ही आमी मनमानी करपाकूय दिवपाची ना. हें परत एकदां सांगता. आनी जो कॉन्स्टिट्यूशन रेजिस्टर जाल्लो आसा आमी ओगी रावल्ले कित्याक कारण की कितें तरी सुटावो येतलो आनी बरे भशेन आमी कितें तरी सोल्युशन करून हें फुडें व्हरतले म्हणून खूब तेंप आमी रावलेय. म्हाकाय खुबश्यो नोटिसी त्या भशेन धाडले कित्याक तेंकां पावर पासून नासलो तरी पूण तेंच्यांनी धाडले. पूण स्टील आमी तें पळयलें आनी आमचे सायडीचे कितें कितें प्रश्न आसले तेय मांडले. पण आयज तो टायम काबार जाल्लो आसा. म्हणजे जेन्ना तुम्ही 4.5 वर्सां आमदार आसा आनी कॉन्स्टिट्यूशन आतां हेजेर सगल्यांक एक चिंता पडलेली आसा. एक्झॅक्टली जस्ट एक्सप्लेन कॅन इट? अशें जावंक शकता की कॉन्स्टिट्यूशन पयलो नाशिल्लो, आतां एक जो दुसरो कॉन्स्टिट्यूशन आसा आनी आतां अपलोड जाला आनी तेजेर तुमी नॅशनल प्रेसिडेंट. हय, हेजेर हांव तुमकां क्लॅरिफिकेशन दिता. खुबसो हें मिसइन्फॉर्मेशन प्रोवायड करपाचो प्रयत्न जाता. हो कॉन्स्टिट्यूशन जो आसलो कॉन्स्टिट्यूशन पयलींच्यान आसा. अशें न्हू आनी ह्याच कॉन्स्टिट्यूशनाचेर आमी सो इलेक्शन पयलोच कॉन्स्टिट्यूशन हय, आशिल्लो? 2022 इलेक्शन जें आसा तें ह्याच कॉन्स्टिट्यूशनाच्या थ्रूच आमी लडलेले आसा. आनी अपलोडूय आहलो तेन्ना? अपलोडेड मिन्स जेन्ना इलेक्शन कमिशनान हें वयता तेन्ना ते ते प्रूव्ह केले म्हणजे अप्रूव्ह केले म्हणटकूच ते पार्टीक रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट दिता आनी तें जालें म्हणटकूच आमकां रेजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट गावल्ली. आनी एज पर दॅट कॉन्स्टिट्यूशन आमचे सगळे इलेक्शन जाल्ले आसा. आतां फुडें काम जें आसा तें जाता. सो मिसइन्फॉर्मेशन खूब जाण प्रोवायड करपाचो प्रयत्न करता. हें करचें न्हय. आनी हें कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा जो आमी म्हणटा की पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन एक ग्रंथ आसता. सो तो ग्रंथाचो पालन करचें. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो देन व्हाय गिरीश डिड नॉट सायन द बी फॉर्म? जिल्हा पंचायत इलेक्शन जालें आनी तुमच्या हेका तुमच्याच एमएलएच्या हेका तेन्ना कोणेन सायन केलें? होय बी प्रश्न येयल्लो. पळय एमएलएचे हेका जितले कॅन्डिडेट्स आसले तेन्ना हांवेनूच सायन केल्लें. केल्ले? सगळे कॅन्डिडेटांक हांवेनूच सायन म्हाका सोडलें नाल्यार म्हाजे दुसऱ्यान करचें पडटा. बट अदर दॅन दॅट सगळ्यांचे हांवेनूच सायन केल्लें. सो आतां ही खबर ना तर अजय खोलकाराक? पळय तेणेन तेजे पासून फॉर्म जेन्ना तो सांताक्रूज मतदारसंघात तो रावल्लो तेजे पासून फॉर्म हांवेनूच सायन केल्लें. सो तेणें मातशी याद करून घेवची नाल्यार मातशें तेजी मेमरी रिकवर करपाची गरज आसा. ती म्हाका दिसता सारकी रिकवर जायना. एज एन एमएलए आमी पळयला तुका असेंब्लीन उलयता, झगडटा, विशय काडटा. पूण तुका हें उतर बरोवंक येयना, तें उतर बरोवंक येयना, हें शिकोवचें पड. हाऊ इट इज? हाऊ पळय कॅन कितें आसा कोणाक कितें म्हणपाचें आसा, तेंचे कितें इंट्रस्ट आसा, ते कितें करपाक सोदता. लोकांक हें ल्हव ल्हव कळटलें कित्याक आमी आजून पर्यंत कोणाचेर कांयच उलोवंक ना, कांयच तेंचें कितें आसा तें केन्ना काडूंक ना. आनी आमकां तें हेंय ना, संवय ना की पर्सनल कोणाचेर वचपाचें जावं नाका आसलेलें एलिगेशन घालपाचें. आमी कितें आसा तें विथ प्रुफ्स आनी वीथ वॉट एवर रिजनींग आसा तें आमी करता. हांगा खंयच्योय खबरी काडून खंयूय मारप हें उलोवन कांय अर्थ ना. आनी कळटलें कोण कितें आसा, कोणाचें कितें सारकें ना, कितें सारकें आसा. हें टायम येतकूच सगळें कळटलें. आतां हें अनअटॅच तुका केला पळय तो, काडला पळय तें, इज इट वॅलिड? I कितें am तुका? I am a MLA of Revolutionary Guns Party. I stand as a strong MLA and will be फुडें पासून जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स आता फुडें 2027 इलेक्शन कंटेस्ट करतले. आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाच्या थ्रूच कंटेस्ट करतले. आमचे कितलेशे आनीक कॅन्डिडेट कंटेस्ट करतले आनी बरी आमी गोंयकारांक एक बरो पर्याय आमी दितले. अशें चर्चेन तितून डिस्कशन येयलें की तुमी हें मुद्दाम केलां की तुमकां दुसरे पार्टीन वचपाक चान्स पडपा जाय. पळय दुसरे पार्टेन कोण वचपाक सोदता पळय तेंय ल्हव ल्हव आवट जातलें. कळटलें टायम येतकूच. पण हांव स्टँड विथ द रेव्होल्युशनरी गोवन्स जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स निवडून येवन पासून खूब जाणांनी प्रयत्न केले.
पण हांव इंडिव्हिज्युअल जी आयडेंटिटी रेव्होल्युशनरी गोल्साची आसा ती आमी आयडेंटिटी येयली आनी हे सॅक्रिफायस कितलेशे गोंयकारांचे आसा हांव अजून पर्यंत मान्य करून घेता कितलेशे गोंयकार कितलेशे रेव्होल्युशनरीज जे भायर सरले आनी आयज ते म्हाका कितलेशे जाण फोन मारता आनी तांकां लागूनूच हो स्टँड म्हाका घेवचो पडलो कित्याक ज्या तरेन हें चल्लेलें की पार्टी बंद करपाचें आनी कितें खुबसो विशय जातालो सो हें थांबोवपाक आनी एक बरी ऑर्गनायझेशन दिवपाक आनी स्ट्रेंथनिंग करपाक लागून हे स्टँड म्हाका घेवचो पडलो. एके सायडीच्यान एका एडवोकेटान म्हटलें 100% जेन्ना एक सिंगल एम एल ए असता 100% यू आर कन्सिडर्ड ऑफ दॅट. दुसऱ्या एडवोकेटान म्हटलें यू आर द प्रेसिडेंट. सो वॉट नेक्स्ट टू क्लीन अप द पार्टी वॉट इज दॅट हेंचे सगळ्यांचेर एक्शन जातालो कितें? पळय आमी सगल्यांक एकटे हाडून आमचे जितले रेव्होल्युशनरीज आसा जे काम खरेंच पार्टीक लागून केल्ले आनी बरे भशेन जे ऑर्गनायझेशन आसा एज पर आमचे पार्टी कॉन्स्टिट्यूशन ते बिल्ड करून आमकां जाय तशे लोकां कडेन वयतले आमी लोकांक समजयतले कितें आसा एक्झॅक्ट तें आनी त्या भशेन आमी फुडलें इलेक्शन 2027 इलेक्शन कंटेस्ट करतले. बाकीची इलेक्शनाय आसा तिवूय कंटेस्ट करतले. सो रिस्ट्रक्चरींग ऑफ द पार्टी वील स्टार्ट. इज दिस इश्यू हेडिंग टुवर्ड्स ECI? हो ते त्याच्या पयलोच तो रिझॉल्व जातालो. ऑलरेडी आमी हें जाला तांकां कितें आसा ते तेंच्यांनी प्रश्न आपणाचे कितें आसा ते डिसिप्लिनरी कमिटीन मांडपाचे. आमचे बाकीचे कमिटी आमी रोखडेच कॉन्स्टिट्यूटूय जातल्यो. सो तेन्ना तांकां कितें दिसता जाल्यार तेंच्यांनी मांडपाचें. मग ते फाल्यां येयना जाल्यार मागीर कितें? पळय तेजे फुडलें कितें आसा विचार ते आमी बाकीचे आमचे मेंबर्सां कडेन डिस्कस करून कितें आसा तो विचार मागीर सांगतले तुमकां. सद्याक तर डिसिप्लिनरी कमिटी बसयल्या. आमी इलेक्शनाक लागीं पावता आनी तुका 2-3 म्हयने वा 4 म्हयने म्हणल्यार जाता आनी जे मोदें हो विशय चल्ला. सो हाव लाँग तुमकां दिसता हो विशय सुटावो जावन तुजी पार्टी जाग्यार घालतली? पळय हांवेन सदांच चॅलेंजीस फेस केल्ले आसा फ्रॉम द स्टार्ट ऑफ इलेक्शन तेच्या पयलीं पासून आतांय चॅलेंजीस फेस करता आनी आमचे अशे कितलेशे जाण चॅलेंजीस फेस करता आनी चॅलेंज फेस करून तेजो सोल्युशन हाडपाचो हें काम आमचें आसा. अर्देकुटे सोडून वचपाचें काम आमचें ना. आमी सोल्युशन ते हाडटले आनी बरो तरेचे ऑर्गनायझेशन स्ट्रेंथनिंग करून एक बरे पक्षाचें नेतृत्व घेवन आमी फुडें वयतले आनी फुडल्या येणाऱ्या इलेक्शनांत आमचें पार्टिसिपेशन निश्चितपणे आसतलें. आमी ह्या दिसांनी आनी एकूय पळयला की एक टायम आशिल्लो जेन्ना विरेश बोरकर हे विशय काडटा ते विशय काडटा सामकोच बरो हें तें. आयज पाडो कसो जालो विरेश बोरकर? आमी कोणूच पाडे जावना. आमी सगळे ना बरे पूण आसा. आतां ज्या भाशेन तुजेर उतरां येता हें तें पळय तेका लागून म्हणटा हांव. पळय आयज कोणाची थोड्यांक पाडो कसो दिसलो विरेश बोरकर? कोणाची मेंटॅलिटी कशी आसा ती आमी सांगपाक शकना. पण म्हाकाय उतरां खावची पडटा कारण एकूच आसा की आमी एक ऑर्गनायझेशन ट्रुथफुल्ली आमी काम करता. आमी कोणाचे चोरून मरून खावना. आमी सदांच लोकां वांगडा रावल्ले आसा. कॉन्स्टिट्यूशनाचो पालन आमी केल्लो. इंडियन कॉन्स्टिट्यूशनाचो पालन केल्लो आसा. पार्टी कॉन्स्टिट्यूशनाचो पालन आमी करता आनी ज्या रितीन आमी काम केल्लें आसा लोकांक खबर आसा. कोण कितें उलयतले आपणाचे वर्स्टेज जावं पर्सनल इंट्रस्टाक लागून कोण कितें उलोवंक सोदता. तांकां कितें हें आसा इंटेन्शन तेंचें कितें आसा हें ल्हव ल्हव करून कळोन येतलें सगल्यांक. वूड यू ऑल्सो लूक इंटू द इन्व्हेस्टिगेटिंग द मॅटर काल ज्या भाशेन अजयान म्हटलां की आमकां थोडो फंड तो काडचो पडलो एक्सपेंडिचराक लागून बिकॉज तें तुमी सगळें इन्व्हेस्टिगेशन जातलें आनी गोंयकारांक सारकें आमी इन्व्हेस्टिगेशन करून सगळे पॉयंट टू पॉयंट हेजी ब्रिफिंगूय दितले. कित्याक ज्या तरेन ते उलयता आनी ज्या तरेन करून सांगता तितून कितलो तथ्य आसा हो ते इन्व्हेस्टिगेशनान आवट जाता. आनी एक म्हणटा तो विशय जेन्ना हो विशय जाता एके सायडीच्यान दे बीन टॉक्स ऑन ए लायन आनी जेन्ना तुमी नॅशनल प्रेसिडेंट म्हणटा हेजे RGPचो हाऊ डू यू सी दीस कमिंग असेंब्ली इलेक्शन्स तुमचे अलायन्स टॉक्स आसतले कितें आसतलें वॉट इट इज? ऑलरेडी टॉक्स चालू आसा. फोन कॉल करून आमकां उलयल्ले आसा. तुमचे कडेन उलयलेले आसा? ऑलरेडी उलयल्ले आसा. पण तेजेर आमी जेन्ना आमचें ऑर्गनायझेशन स्ट्रेंथनिंग सारकें जातलें तेन्ना आमी हेजेर सारकें उलोवपाक शकतले. कित्याक आमकांय पळोवपाक जाय आमी खंय खंय कंटेस्ट करूंक शकता आनी बरी आमची सिटां खंयची आसा ती. सो हे सगळेचेर आमचो विचार चालू आसा आनी ज्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी आमच्यो रिबिल्डिंग स्ट्रक्चरींग आनी रिबिल्डिंग जें आसा तेंय चालू आसा. सो विरेश RGP बरोबर रावतलो RGPन झगडटलो नॉट लायक त्या रुमर्स आहा पळय तो काँग्रेसान उडकी आमी RGP आमी काळजांतल्यान आनी फूल फ्लॅश काम करपाक आमी रेव्होल्युशनरी गोल्स आसा. आमी हो पक्ष जो आसा तो कशेय भशेन बंद करपाक दिवचे ना. हो पक्ष आमचो फुडें व्हरतले आनी गोंयकारांक एक बरो पर्याय जो गोंयकारांची आयडेंटिटी अस्तित्व राखपाक आनी गोंयचे विशय जे आसा हे मांडपाचो पर्याय जो आसा हो रेव्होल्युशनरी गोल्स पक्ष आसा. हांव मागता गोंयकारां कडेन की जे कोण अशें इन्फॉर्मेशन प्रोवायड करपाक सोदता तेंचे आयकुपाचें न्हू. आमी स्ट्रॉंग आसा आनी बरो तरेचे आमचे ऑर्गनायझेशन स्ट्रक्चरींग करून तुमच्या मुखार येतले.
So will this issue be resolved much before elections? डेफिनेटली इट विल बी रिझॉल्व मच बिफोर द इलेक्शन्स आणि बरे इलेक्शनाचे खूप पयलू आमी तुमकां सगळ्यांक गोंयकारांक एक बरी ऑर्गनायझेशन तुमकां दितली. Thank you. Thanks. थँक यू